म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां सगल्यांक रेलिकेन आयज हांव बेसांव दितां। तर तुमकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची पिकोणी मेळच्याक, तुमकां बरो वावर मेळच्याक, जॉब मेळच्याक, आनी जॉब मेळ्ळो म्हणटकच तुमकां बरे भशेन थंयसर त्या वावरांत देवान राख सांबाळची म्हणून तुमचे पासत मागता। जीं भुरगीं तांकां अभ्यास करूंक जायना, तांचें मन येणें तेणें आसा, तर तांकां तें थिरावंक आपल्या अभ्यासाचेर तुमचे पासत ती बेसांव दिता। जीं कोण जाणटेलीं आसात आनी दुयेंत आसात तांकांय देवान गोठाय दिवची म्हणून ह्या पासत हांव तुमचे पासत मागता। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन। जुआंव 10, 14 आनी 15। हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात, आनी म्हजे मेंढरे पासत हांव म्हजो जीव दितां। बागियोन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जीव झरोवन मेलोय। ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना। ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता। जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागियोन फ्रांसिसा कडेन मागचें। आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसलें जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव, आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा हांव। आमेन। आनी सोरपोदितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। सांत फ्रांसीस शाव्येरा व्हडा कुंवरा, रात दीस आमच्या मोगान लासलोल्या, बेसांव घाल सायबा देसार आमच्या, सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या, बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या, सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या।